सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामा तेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 आणि 33 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 21 and verses 33 to 45. दाखामळ्यांतल्या वक्लांची वपार. आणि एक वपार ऐका, एकलो भुंयकार आसलो, ताणें एक दाखामळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोंय घाली, ताचे मदें दाखा रोसाक एक घाण्या पोंड खणलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मोळो वक्लांक गेनीक दिवन तो परगांवाक गेलो. पळपीकचो वेळ येतस गेनी बाबतीं फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें वक्लां सरशीं धाडले. पूण त्या वक्लांनी ताच्या साकरांक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले, दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक पात्रायलो. परत्यान ताणें पयलींच्या प्रासड हेर साकरांक धाडले, पूण वक्लांनी तांकांय तेच परी चलयले. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हणून ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतस त्या वक्लांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, अळे दायज असो वारीसदार, येया ताका आमी लगाड खाडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाखामळ्यांतलो भायर ओडून घालन जीवशी मारलो. तो दाखामळ्याचो धनी फाटीं येतस त्या वक्लाच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नश्ट्यांक तो लगाड काडटलो आनी आपलो दाखामळो फावो त्या वेळार घेन परीक करतल्यांक गेनीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकांत हें परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मू? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडुल्लो फातोरस जांग पावलो मुल्या फातोर. सरस्वचें खांब तें आमच्या दोळ्यांक एक विचित्र. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज्य तुमचे तावन खाण व्हरतलें आनी फावो तो फळ दितल्या लोकांक तें दितलें. प्रधान याजक आनी परिजेव ताचे ओपारी आयकल्या उपरांत आपणांच विशांत तो उलयता म्हूण समजले. ताका ते खैत करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हणून मानतालो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवाचें राज्य तुमचे तावन खाण व्हरतलें आनी फावो तो फळ दितल्या लोकांक तें दितलें. तें देवाचें राज जेजू तें जडूंक जेजू सरशें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, कालच ही खबर हांवें वाचली. झारखंडांत जाल्लें घडीत एका घरांत थंयसर मागणें चलतलें. लोक थंय जमा जाल्लो घरांत देवाचें उतार आयकूंक आनी मागणें करूंक. आनी थंयसर अन्य धर्मीचे ते आयले भाव आनी तांकां ते मागण्या करतल्यांक तांणी सरसरीत मारलें. तांचे विशयांत फिर्याद दिली पुलिसांक. पुलीस आयले, पुलिसांनी थोड्यांक कैद करून व्हेले. आनी उपरांत खबर काडटना कळ्ळें की खंय पळय मागणें जातलें त्या घराच 2 जाण भाव आसले. एक भाव आनी ताची बायल आनी ताचें कुटाम देवाचें उतार आयकून जेजूक वळखली. पूण आनी एक भाव अक्रिस्तांव जावन अनबावटी जावन आसलो. आनी त्या आनेका भावान, क्रिस्ताक वळखनासलेल्या भावान ह्या अन्य धर्मीयांक आपोवन ह्या भावाक आनी ताच्या बायलेक आनी भुरग्यांक पुलिसाच्या अधीन दिले. म्हणून हो म्हजो भाव म्हाका कितें म्हणटा, बलात्कार करन मतांतरां करता म्हणून. मात्र न्ही जायते कितें म्हणटात वायट न्ही फटी साक्ष ताजे विशयान दिल्यो. भावाकच आनी जेजूक सत म्हणटल्या ताच्या कुटुंबाकच विकृत केलो म्हणयेत. हें कांय घडीत म्हळ्यार काणी न्ही, काल्पनीक काणी न्ही. ह्या दिसांनी परच्या परस जाल्लें घडीत झारखंडांत. आनी आज तसलेंच एक घडीत आमी पळयता 100 वर्सां पयलें.
अच्छा पहिल्या वाचपांत परत आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आणि 7 आणि ओळी 1 ते 28 पर्यंत. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 37 and verses 1 to 28. आपलो बापय वस्ती करून असलेल्या कानान देशांत जाकोब रावलो. ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा. आता हे कोणा विशयांत आणि हो जाकोब कोण? इजाक कोण? आब्रामाचो पूत. बरें कळ्ळें तुमकां. आता आब्रामाची कथा न्ही, इजाकाची कथा न्ही, जाकोबाची कथा. खंय तो वस्ती करनासलो? कानान म्हणल्यार देशांत देवान आब्रामाक दाखयल्या त्या कानान देशांत वस्ती करनासलो. 17 वर्सां प्रायसो तरणाटो जुजे आपल्या भावासोय बकऱ्यांक सरयतलो. कितली प्राय ताका जुजेक? 17 वर्सां. आनी ताजे भाव सकड वड एकलो निमान एकलो सोडल्यार बेजमी एकलो सोडल्यार सकड वड. आनी ते कोण म्हूण सांगता ते कोण? आपल्या बापायच्या साकरणीक बिल्लाक आनी झिल्फाक जल्माल्ल्या पुतांक तो आदार दितलो. ते कोणा जल्माल्ले? पळया न्ही भाव भयण कसो द्वेश उब जाता पळया. कसो द्वेश उब जाता पळया. पयलीं आमी आयकलां न्ही इजाकाक आनी इस्मालाक उजो वचनातलो वय मू. कित्याक? इजाक कोणाक जल्माल्लो? आब्रामाच्या बायलेक जल्माल्लो. इस्मायल कोणाक जल्माल्लो? आब्रामाक जल्माल्लो पूण बायलेक न्ही, साकरणीक जल्माल्लो. हांगाय कितें म्हणटा? जुजे तो झिल्पा आनी बिल्लाक आनी झिल्फाक जल्माल्ल्या पुतांक तो आदार दितलो. आदार दितलो. पळया न्ही हांगा जाकोब न्ही जुजे ते ताका जल्माल्यात म्हणून बापायच्या साकरणीक जल्माल्यात म्हणून तो द्वेश करिना. तो तांचो द्वेश करना. बदलाक कितें आयकलें आमी? तो तांकां आदार दितलो. देवाची भुरगीं हेरांक आदार दितात बाबीन. बऱ्या मोणाची हेरांक आदार दितात. कुश त्या मोणाची कितें करतात म्हणल्यार आतां समजतलें. देखून सुरू तावनूच ही खाता जावं पुरो 100 वर्सां पयलींची. कितली आतां? 4000 वर्सांनी प्लस आतां 2025 वर्सां न्ही म्हळ्यार 6000 वर्सां पयलींची गजाल. पूण ते आमकां ते जाळची परिस्थिती नाका. आतांच्या परिस्थितीक आमी साबारपटी आमी कितें करता? पवित्र पुस्तकांतले उतार वाचता नियाळ करता. त्या दाळ घडिल्लें न्ही तें सोडा. त्या दाळ घडिल्लें गेलां. आतांच्या तुज्या म्हज्या आमच्या परिस्थितीक तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिविताक आमी लक्ती करची. आतांची परिस्थिती कशी आसा पळयचें. हांवें सांगलां हाजे पयलें द्वेशदिंद देशनाश. आतां परिस्थिती प्रस्तुत परिस्थिती कितें देशांत ह्या सगळ्या संवसारांत द्वेश सडला. खंय पळयले द्वेश. घरांनी द्वेश, भावा मदें द्वेश, भयण्या मदें द्वेश, शेजाऱ्या मदें द्वेश, सैऱ्या मदें द्वेश. बाबा वो द्वेश आसता सर भाव भयणीनो खंयचेंच बरेंपण जावंक साध्य ना समाजांत. देखून हांवें केदां आमचे द्वेशदिंद देश नाशा. आनी कशें पळय जातीचे द्वेश उपजाचे करतात, भाशेचे द्वेश उपजाचे करतात, राज्यामध्ये द्वेश उपजाचे करतात. ताच्या पयलीं आतां हांवें सांगलें न्ही घडीत भाव मदेंच द्वेश, शेजारा मदेंच द्वेश. हांगा तुमी बसोन आसा तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमचे हे कितलो द्वेश आसा तुमकां कितलो आसा हांव ना तें तुमकां कळीत आसा. कित्याक परच्या कापत्यांत मला सांगता चिटी आयल्या म्हाका देखून कळटा शेजारच्यान आमच्या जाग्याचेर केस घाल्या हें केलां तें केलां इतल्या वर्सां तर आमकां सतयता आनी करता. तशें देखून ह्या दिसांनी म्हळ्यार फाटल्या 7 दिसांत साबार म्हयन्यांत प्रत्येक तरान आनीक ते सांव हांवें म्हणजे मागण्यांत दवरलां तुमकां विजमीत दिसूं पुरो. केदाळ हांवें पयलें मागोवन हाडलें. केदाळे सकाळच्या सांजेच्या मागण्या वेळार हें ते सांव उडासकान मागता.
सुमिया आमचेर मात्र न्ही, तुका वळखल्ल्यांचेर मात्र न्ही, हांगा सेवा दितल्यांचेर मात्र न्ही, सैऱ्यांदेऱ्यांचेर मात्र न्ही, कुटमादारांचेर मात्र न्ही, आवय बापायंचे भुरग्यांचेर मात्र न्ही, पिडस्तांचेर मात्र न्ही, आमच्या ह्या परिसरांत आमच्या भोंवतणी मात आमच्या मुखल्यान येतल्या जायते अनबावट ते अक्रिस्तांव भाव भयणी आसात, तांचे सगळे आमचो मनोभाव, आमची कितें म्हणटात आमचो संबंद बऱ्या रितीचो, एक तांच्या विशयांत कांय एक मतीन कांय वायट चिंते नासतना द्वेश दवरनासतना, तांणी आमच्या विशयांत कांय वायट चिंते नासतना द्वेश दवरनासतना असली एक परिस्थिती परिसर आमकां हांगा भोंवतणी तूं आसा कर म्हूण सदांय सकाळीं संजे हांव मागण्यांत दवरून मागता. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो, इल्लोसो द्वेश पुरो. दुदांत एक इल्लेशें ताक पडल्यार पुरो, सगळें कितें जाता. हांगा पळया हाजें इतलें बरें म्हण, जुजेचें बरें म्हण पळया, तें साकरणीक जल्मल्लें जाल्यार हांगा देवाचें उतर सांगता, जुजे तांकां आदार दितलो. तरी हा सवाल हांवें तुवें आमी जुजे बरी जायचे की ह्या हेरां इकरां बरी जायचे की म्हणून, तें तुमी सांगा. देखून आज देवाचे उतर तूं आनी हांव आमी आयकतना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मतींत हें चिंता पासय. आमी म्हणटा जेजू बळे आनी कालत्या काळजाच्या कोर काळीच म्हजे. आतां देवाचे उतर आयकतना जुजे बऱ्या काळजाच्या आनी बऱ्या मनाच्या कर म्हजें मन, कर म्हजें काळीज तुज्या जुजे कडेन मागा नाकात, पूण ती चिंता आमचे तें हेची. हाज्या पयल्यान सांगला न्ही, जॉन एफ कॅनेडी केदार सांगतालो, डोंट आस्क वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू, आस्क युअर सेल्फ वॉट यू कॅन डू फॉर द कंट्री. देशान तुजे खातीर कितें करीसे म्हूण तूं सांगा नाका, तुवें तुज्या देशा खातीर कितें करी येता म्हणल्यार तुका आसता विचार म्हणून. आज हेरांनी म्हजे खातीर कितें करीसे म्हणल्यार आमी विचारचें नाका. हांवें म्हज्या बऱ्यापणा मुखांतर हेरांक कितें करी येता तशें करीशें जाल्यार जुजे सारकें मन तुजें म्हजें आमचें जायचें, ताजो मनोभाव तुजो आनी म्हजो आमचो जायचो. आनी तसो आसतना बऱ्या मनशाचो कोणी मोग करतात की ना सांगा. आतां मुखार आयकतात तुमी, जाकोबान जुजेचो चड मोग केलो. कित्याक मोग केलो म्हळ्यार तुमकां समजायचें. वास मुखार. आनी तांचे वायट चाली विशयान आपल्या बापायक खबर दितलो. पळय आतां मोसरांचो सांगतालो वायट चाली विशयान. आतां कोणें कोणा विशयान तुका आतां सांगचें, आतां कोणा विशयान कितें सांगलें म्हणटा आमी कितें म्हज्या विशयान असो सांगलें न्ही. तांच्या वायट चाली विशयान तो कित्याक बापाय येवन सांगतालो, ताणें वायटान तें नासायचें म्हणून गी. ह्या बापायन तांकां तांच्या वायट चालींतल्यान भायर काडिचे, तांणी तांची वायट चाल सांडिचे म्हणून, वय की न्ही. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 15 आनी 33 आनी 34 कितें म्हणटा आयका. 1 Corinthians chapter 15 verse 33-34 कितें म्हणटा. फटवून पडनाका, फटवून पडनाकात. वायट संगत्या वरवीं बरी साल पाड जाता. पळया न्ही, वायट सांगात्या वरवीं तुजी बरी साल पाड जाता. सैरानाक पाटी येया, तुमच्या सैरानाक पटी येया आनी पाता करचें सोडा. पाता करचें सोडा. तुमचे मदें थोड्यांक देवाची वळखच ना, तुमकां लस बोगा जाय म्हूण हांव हें सांगता. केदाळांत द्वेश खूब जाता. देव बिरान नातलेल्या वेळार, देवाची वळख नातलेल्या वेळार आमचे ते कसलो द्वेश, राग, क्रोध, कितें उणेपण कितें आसा जाल्यार भाव भयण देवाची वळख नातलेल्या वरी. आनी देखून वडोली भावान सांगलें न्ही, देवाची वळख नातलेलो. आज देवाचें उतर आयकत आसतना आमचेंच कितें म्हणटात, अंतस्करणाची झडती करया, व्हरून पळोवया. आतां तुमी कोणा विशयान सांगता जाल्यार हाचे पयलीं जायत्यो संगती घडल्यात, पूण एकामेका नांव पाठ करचे खातीर सांगा नाकात. तो असो तें अशें ती तशी ही अशी नांव पाठ करचे खातीर आमी सांगता जाल्यार त्यो चाडयो, खबऱ्यो, तो द्वेश. पूण जुजे बरी आमी सांगता तर तांणी ताजी वायट चाल, ताज्यो वायट संवयो, ताजे वायट कितें म्हणटात इश्टागात सोडी जय म्हणलें आसा जाल्यार आमी बऱ्या मनान येवन खंडीत जावन जुजेन वचून जाकोबा सांगिल्ल्या बरी सांगूंक शकता आनी सांगात जाय.
माथेवाच्या वांजेलांत हांव 18-15 तो नाही का कोणी तुजो भाव सूख करीत जाल्यार म्हणून दिलां ते कितें करीत मॅथ्यू चॅप्टर 18:15 तो तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तुजो भाव या बहीण कोणी सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. हांगा एकल्यान वचून 11 जाणां सांगल्यार तेजाळ ताका लागड काडटाले जुजेक. तांच्या वायट चाली विशयान तो जाकोबा सांगतालो वय पण ताणें सीदा वचून हांकां 11 जाणां सांगलें जाल्यार ताचे जाका बांयंत घालते न्ही कातर नंतर बांयंत घाल माती घालते. पण हांगा देवाचें उतर सांगता तुजो भाव सूख करता तुका कळटा जाल्यार तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. तुजे मदें ताजे मदें गुटान तूं ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तो तुका आयकता जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हण जालें पूण तो तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगत आपोवन व्हर. तुजें आयकना तो आनी दोगांक सांगात आपोवन व्हर आनी साक्ष जावन वय बाबा अशें हांव म्हाका बगता म्हाका तें सारकें न्ही म्हूण दिसता आनी दोगांक सांगात घेवन वचूं. कित्याक हर एक फिर्या दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळे संगत सभेक कळय आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनबवडत्या बरी वा सुंकागारा बरी म्हण लेखून ताका सोडून सोड. तसल्यांक सभेकी आयकना कोणाकच आयकना कोणाकच बागना हट्टी नारलाची कट्टी तेदा कितें कर जेजून पळय जुदासा सोडल्या बरी सोड ह्या जेच्या उजव्याक आसल्या एका सोराक जेजून सोडल्या बरी सोड. पूण आपले पाताक वळखल्ल्या पेद्रूक जेजून सोडले कुर्सारूंक पालतले आतां सोर आनी जेजू काकलूज मागता ताका सोडले पळय न्ही देवाचें उतर आमकां सारकी वाट दाखयता. पण हांगा बऱ्या मनान न्ही वायट चिंतून न्ही द्वेशान जुजे वचून तांच्या वायट चाली विशयांत बापायक सांगता पटी यायच्या पयले वचपाक इस्रायल आपल्या हेरां पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो. आतां बापानी सर्गीच्या बापानी जेजू चड मोग केला तुज्या न्ही म्हज्या न्ही आमच्या न्ही चड जेजू स्वतानी कित्याक मोग केला. साहित्य पिठ्या मेळटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 कितें म्हणटा कित्याक म्हणटा ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हण बाप कित्याक म्हणटा सांगा. ओ म्हाका मानवाला हें गरजेचें ओ म्हाका हांगा जुजे बापायक मानवाला देखून तो मोगाचो सबाजान चिंतून पुरो ओ निमान देखून कोंडाटे आसो कोंडाटो आसा न्ही कोंकणीन कोंडाटो पळय न्ही पयलीं तांच्या वायट चाली विशयान तो सांगता जाल्यार तो वायट चालींत आसले. आनी कितें वाचते मॅथ्यू 3:17 कित्याक जेजू जालो मोगाचो बापाक आनी तेदुआ आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला देखून मोगास. सांपावल कितें म्हणटा फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां 4 वळ फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां 4 वळी एक वास देखून म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणी पळय न्ही कोण ताका मोगाची हांगा सांपावली सांगता फिलिपिकारां बरोवन म्हज्या अति मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता कित्याक तुमी म्हजी दादोसकाय कित्याक ताजी दादोसकाय वास आनी म्हजो मुकुट तुमी कित्याक ताजे दादोसकाय कित्याक ताजो मुकुट मोगाचे न्हू सोम्या थंय तीर रावा सोम्या थंय तीर रावल्या देव बिरान तेंची येतात देखून ताणें दाखयली ती साल ते पाळटात देखून. तेता अवस्वरांत आमी पोरच्या हप्त्यांत आयकलें न्ही तेता अवस्वरांत अवस्व 3:17 का अवस्व 3:17 की 27 17 न्ही भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा हांवें दिल्ले आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका कारण हाचे पयले हांवें सबार पोटी तुमकां सांगला तो आदर्श ते पाळटात देखून ते मोगाचे तुमी म्हजो मुकुट म्हणटा सांपावले फिलिपिकारां अति मोगाचे म्हणटात. तरी संवसारी बापायक आमी आमच्या साली वरवीं आमच्या बऱ्या नडत्या वरवीं आमच्या बऱ्या जावंक पुरो जिविता वरवीं आमी मोगाचे जाता जाल्यार
सर्गीच्या बापाक आमी केदाळा मोगाचे जाता. सर्गीच्या बापाक तूं आनी हांव आमी केदाळा मोगाचे जाता. जेन्ना जेजू जालो बापाक मोगासो, कित्याक जालो तो मोगासो? ओ म्हाका मानवाला, क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो म्हाका विधेय जाला, तो म्हाका विश्वासी रावला, ताणें म्हजी कुशी पाळल्या. जें करूंक हांवें धाडलें तें तो करून आसा. आज भाव भयणी आमकां हर एकल्याक आमी बापाक मोगाचीं जायत जे जाल्यार आमी कशें आवय बापाय मोगाचीं जावं कशीं व्हरता न्ही, तांचो मोग आपणावंक, तांचो आदार जोडूंक, तो देवाचो आदार जोडूंक, देवातान आमकां कितें जाय तें सगळें आपणावंक आमी कितें जायचें? देवाक मोगाचीं जायचें. कित्याक म्हळ्यार आज देवाचे उतर आमच्या खासगी जिविताक लक्ती करी म्हणल्या खातीर हांव उलोवन आसा न्ही. हाजे विशयां ती कितें काणी सगळ्यांक कळीत आसा. आज जाकोबान जुजेचो कित्याक मोग केलो आनी मोग कसो ताणें दाखयलो? तो मोगासो जाल्ल्या वरी जुजेन कितें केलें? जाकोबान कितें केलें जुजे खातीर? ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो. पळय न्ही, 11 जाणांक दिवं ना, पण हाका जुजेक लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो. आपलो बापूय आपल्या हेरां पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो तें ताच्या भावांनी पळयलें. हांगा पळयतात सारकें समजा सारकें आसा सगळें. 11 जाणां सोड न्हू, ह्या एकल्याचो बापायन चड मोग केला सगळ्यांक कळ्ळें. आनी ताणें कितें केलें? देखून ताणी ताका इतलो द्वेश येयलो की, द्वेश एकल्याचें बरेंपण आमकां उपजाता द्वेश, आमकां उपजाता मोसोर, आमकां कितें म्हणटात आमचें ती गोंयच्या भाशेन म्हणटा न्ही, जळटा. तांकां मोसोर म्हळ्यार समजना. पोटजाळ उलपात उजो कांय ना की ह्या बेलाचो मोसोर वय मू. कित्याक? हाज्या पयल्यान जायते वर्सांक व्हडलो सोर मोसोर भाव भयणी न्हू. आनीक व्हडलो सोर आमचोर, पूण पयलो व्हडलो सोर मोसोर. आज समाजान मोसोर चडला. आसता क्रिस्तांवां विरोध हें सगळें द्वेश उब जाला जाल्यार मोसोर. आमचे संस्थे आसात म्हळ्यार बरे शिकिल्ले आसात. आतां पुराय म्हणजे आतां संवसारांत जाल्लें सगळें डेवलपमेंट म्हणटा सोदना कोणें केल्यात? जाणात की कोणें केल्यात? संवसारांत अती जणवायन भरलेले कोण? जुदेव. आनी जुदेव कोण? इस्रायल कोण? देवाची परजा. म्हळ्यार सर्त कितें कोणें तांकां तितलें हातूं जणवायन भरलां? ल्हानशे देश म्हणजे हांवें सगळ्या संवसाराक हालोवन दवरता, पूण हेरांक मोसोर. हांगा भावांक उपजालो मोसोर, आनी ज्या घडये तुका मोसोर उपजाता भाव भयणीनो कितें जाता पळया. ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनात. जेन्ना तुजे तें मोसोर आसा कोणाय विरोध एक बरें उतार उलोवचें सोडू, ताका पळोवंक नाका. पळयल्यार सोंडी. तक्षणच कळटा भाव भयणीनो आमी त्या जुजदे बरी न्ही, आमी त्या 11 जाणां बरी. एक शब्द उलोवंक नाका म्हणटा ताका हांकां ताजे कडेन. कितलो तो तांकां कितें म्हणटात रागासो जालो गी, तितलोच ताच्या बऱ्यापणा वरवीं देवाक आनी ताच्या संवसारी बापायक तो मोगासो जालो. जुजदे कोणाक मोगासो? हांगा जाकोबाक मोगासो वय मू. आनी देवाक आमी आयकलां न्ही हाजे पयलें उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वत 30 आनी 9 वळ्ड 2 आनी 3 कितें म्हणटा? उत्पत्ती अवस्वत 30 आनी 9 वळ्ड 2 आनी 3. सर्वेस्पोर जुजो सवय आसलेलो देखून सर्ग जालेनी तो नंदन जालो. सर्वेस्प देव ताचे सवय आसलो देखून सर ताच्या कामांनी तो सफळ जातालो, नंदन जातालो. आपल्या इजिप्त गार धनियाच्या घरा तो रावतलो. सर्वेस्पोर जुजो सवय आसलो देखून सांगता सर्वेस्प ताचे सवय आसलो देखून ताणें हातीन घेतलें हर एक काम सफळ जातलें. हर एक काम सफळ जातलें.
संवसारी मनीस कितलोय तुका उपराटोवन दी, कितलोय तुजे विरोध द्वेश तांकां आसून दी, तूं सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार कोणें कांय करूंक जायना. एक दीस सोम्याच्या सेवाका मुखारच ताका द्वेशिल्ल्यांक येवंक पडटलें. तुमी जाणा न्ही. उपरांत ताजे 11 जण भाव मात ताजो बाप पळय इजिप्तांत येवन ताज्या पांयां पडटात. भाव म्हयने संवसारांत देखून हाजे पयलें जायते फावटी सांगलां मनशांच्या हातांत पडोवन हांव तांकां सोकिता म्हणटात, शाबासकी जोडूंक पळयनाकात. वडोली भावान तें उतार काडलेलां. कितें बरें जाता म्हण मनशांच्या हातांत पडल्यार, पण देवाच्या हातांत पडल्यार कितें जाता म्हणलें ताणें दाखोवन दिलां की ना. जेरेमाया आनी वर्स 27 वर्स 5 to 8. जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 17 5 to 8. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपल्या काळी सर्वेस्परांतल्यान पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तसलो मनीस अरण्यांतल्या झिलकुटा सारको बरें आयल्यार ताजो परिणाम तो भोगिना. कित्याक अरण्यान सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते खारे भुंयचेर तो जियेता. पळय न्ही ताचें जिवीत कशें जाता. कराड म्हणटा आमी, बंजारू भुमी, तसल्या तो जाग्यार तो जियेता. पूण जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. दाविद्रान पयल्या किर्तनांत बरयल्लें तो हांगा जेरेमाया परत्या उडासा काडटा. व्हळा लागीं लायलेल्या रुखा बरी वेळार फळ दिता, ताजी पानां भावानांत. झुजे तसलो व्हळा देगेर लायलेल्या रुखा तसलो, ताजी पानां भावानांत आनी वेळार कितें जाता फळ दिता, सुफळ जाता. वडोली आमी आयकलें न्ही 39 वर्स 3. सरस्वताचे सवय आसलो देखून चोर ताज्या कामांनी तो सुफळ जातालो. इल्लो टायम लागता तितलेंच भाव भयणीनो, तक्षण जावचें ना. 17 वर्सांच्या झुजेक जावं पुरो जायते सोसूंक मेळ्ळें, पूण सुफळ जाला की ना. इजिप्तांत ती सुफळ जाला, फारावाच्या रावल्यारान ती सुफळ जाला, पोतिफाराच्या घरा सुफळ जाला. मात्र न्ही ताज्या भावांक आनी बापायक अन्न बऱ्यांतलो बरो त्या फारावारायन तांकां जागो दिलो न्ही. 17 वर्सां ताका त्या प्रायर्तांनी ताका इजिप्तांत धाडल्यार परतून 17 वर्सां ताज्या बापायक आनी ताज्या भावांक ताणें सांबाळना. त्या खंय ते खंयच्या जाग्यार दोतानान गी न्ही, खंयचो जागो आसा ते बऱ्यांतलो बरोच जागो फारावारायन ताज्या बापायक आनी ताज्या भावांक रावोंक दिलो. आज भाव भयण जावं पुरो कश्टां वयर कश्ट येतात. आंधी तुफान येवनूच आसा, पूण ताज्या उपरांत कोणाक एजिकेलाक न्ही हाका न्ही एलिया की तशें जालें न्ही, झड वारें आयलें, घोडघोडांनी आयलें, मागीर उपरांत ती पुरो गेल्ल्या उपरांत हळू शांत आयलें आनी त्या शांत वाऱ्यांत सरस्वताचे लागीं देखून आज देवाच्या उतरावळीन जायतें तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवंक आसा. सोंसणीकाय म्हणली, पेशन्स म्हणलें, राखोंक जावं पुरो राखोंक पडटा. पूण जैत सरस्पराचें हांगा कितें जालें, द्वेशी लोक इतले की ताचे कडेन एक बरें उतार लेगून ते उलयनातले. एके राती झुजेक एक सपान पडलें. त्या सपना विशयान आपल्या भावांक ताणें सांगलें, म्हाका पडलेल्या सपन्या विशयांत आयका म्हणलो तो. पळया न्ही कितें म्हणटात, कापाट नातलो मनीस वो. ताजे भाव ताका द्वेशितात म्हूण ताका कळीत आसा, ते ताका तांणी कोणशाक दवरला म्हूण ताका कळीत आसा. किच्चित ते मोग करनात म्हणलें ताका कळीत आसा आनी सोपान पडटा हाका. आनी हो काले म्हणटात इनोसेंट म्हणटा आमी, इनोसेंट इंग्लिशांत म्हळ्यार कापाट म्हूण नातल्लो, सोपान पडटा. आनी ते सोपान वचून बापायक आवयक आनी भुरग्यांक भावांक सांगता. आनी कितें तें सोपान, आमी शेतान गोवांच्यो पेंड्यो बांदतले हांव, तेन्ना म्हजी पेंडी उठून उबे रावली, तुमच्यो पेंड्योय म्हजे पेंडये भोंवतणी रावल्यो. आनी तांणी तिका सरपटून नमस्कार केलो. वो पेंडी हाची पेंडी उबे रावली, उरल्यांच्यो पेंड्यो
सरपडून म्हाका नमस्कार करूंक लागल्यो. आनी विवार दिवचो गरज आसा गे, स्वप्नाचो विवार दिवंक गरज आसा गे. हाची पेंडी मात्र उबी रावली, तुमच्यो सगळ्यांच्यो पेंड्यो ह्या म्हज्या पेंडयेक सरपडल्यो म्हणून. पूण तांकां कळ्ळें की ना, पळय पळय कितें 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 मुखार म्हणटात पळय ऐका. ताच्या भावांनी ताका विचारलें, तूं कितें आमचो राय जावंक अशें सोपान सांगून तूं कितें आमचो राय जावंक सोदताय गी, तुजी पेंडी उबी रावली, आमच्यो पेंड्यो परत तुका नमान करतले म्हणून. वा आमचेर अधिकार चलोवंक पळयताय. ओय हे दोस आसा पिलकाटो, आमचेर अधिकार तूं चलोवंक पळयताय. ताणें पडुल्लें सोपान तांकां सीद सांगून सोडलें. मुखार कितें जावंक आसा म्हणलें तांकां कळीत जावंक ना. म्हळ्यार देव क्वेश्चन, देवाक वळख काडल्यांक, देवाच्या भावट बरोबर फाटी विश्वास दवरलेल्यांक हो एका घडींत देव स्वप्नान जावं दी, दर्शनान जावं दी, या देवाच्या उतरा मुखांत जावं दी, सेवका मुखांतर जावं दी, या गडिता मुखांतर जावं दी, तुका बरें करून दाखोवन दिता. शांत राव, शांत राव. हें झूज तुजें न्ही, हें झूज म्हजें, हें जैत म्हजें, तूं शांत राव. आतां ह्या जाग्यार तुमी जाणात न्ही, हांगा जावंक सोडूं ना. शांत रावले हांव, सकळू उपराटले. थोड्यांनी आमच्या सांगात आसल्यानी मागण्यांत आसल्यानी ती म्हाका बेश्ट येयले. हांवें ताका एकच सुद्दां सांगलें, देवा मुखार कोणी रावून जिकुलो आसा जाल्यार ह्या संवसारांत हांव जिवंत आसतनाच पळोवंक जाय म्हूण म्हाका कोणी नात. देखून ह्या स्वप्नाचो अर्थ पळया न्ही, सांगायचें म्हणना विवर्सेचें म्हणना. भावानी ती विवर्सेलो, कितें तूं आमचो राय जावंक सोदताय अशें म्हणटाना वो जुजे कांय वगेत रावता की ताका आनी एक सोपान पडटा की पळया. ताच्या सपनांक आनी उतरांक लागून तांणी ताका आनीकय चड द्वेशिलो. उपरांत ताका आनी एक सोपान पडलें आनी हेंय ताणें आपल्या भावांक सांगलें. पळया न्ही, दुसरें पयलें तर ताका चड आमचो द्वेश सरता सरतना वो वगत रावता गी, आनी एक पडलें म्हण परतून वचून सांगलें. कितें सोपान? म्हाका आनी एक सोपान पडलें. तो म्हणालो, हे पावटी सूर्यो, चंद्र आनी इकरा नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतले. आतां तुमी म्हाका नमस्कार करतले म्हण ताणें सांगूंक ना. हांगा जाल्यार तुमच्यो पेंड्यो म्हाका नमस्कार करता. हांगा दुसऱ्या स्वप्नांत ताणें तुमी म्हाका नमस्कार करतले म्हूण सांगूंक ना. वय मू कितें जाता, सूर्यो, चंद्र आनी सोमा सांगलें इकरा म्हणून. इकरा नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतली. आतां बापाय कळ्ळें, म्हाका एक घुटसिलांनी. भावांक मात्र न्ही, आतां बापाय की कळ्ळें. सूर्य कोण, चंद्र कोण, इकरा नखेत्रां कोण. आनी ते बापाय घालें म्हणटा. ह्या सपना विशयान आपल्या बापायकी ताणें सांगलें आनी ताणें ताका बेश्टायलें. ह्या तुज्या सपनाचो अर्थ कितें? कितें रे सपनाचो अर्थ कितें रे? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाव तुजे मुखार सरपडतले हांव म्हूण तूं चिंताय? त्या परिस्थितींत सकट समा आसतना पळय हांकां मुखार कितें जायत म्हणलें कळीतच ना. थोडे फावटी आमी चिंता आमची आतांची परिस्थिती सारकी आसा, बरी आसा, देखून आमकां कोणाची गरज ना म्हणल्यार नेंगी भाव भयणीन परिस्थिती एका दिसा भितर बदलता. आनी मुखार आमकां कळ्ळें आमी देवाच्या हातांत सुरक्षीत नाव तर कशें ह्या संवसारांत आमकां कश्टा वयर कश्ट येतले पळया वय कितें पळय. आनी मुखल्या दिसांनी आमी सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार सुरक्षीत. देखून ताणें सांगलें, हांवें रावसो गांव, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार म्हजो. ना त्या परगांवा ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत. ना त्या परगांवा ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रीक सर्व आमी यात्रीक पयनार आसा पयनार. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या वेगदे. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांड. पंजेच्या हातांत आमी आसा ते देवाच्या हातांत आमी थंय आमकां दवरलां तर आमी सुरक्षीत. झुजे बरी पळया कसले तांकां चिंतलें ना वो निमानो जावन तुरतलो म्हणून. वय मू पण देवाचे उतर कितें सांगता, पयलो आसलो निमानो जातालो निमान आसलो. आहा
देवाचे वता इतलें सत की भाव भयणीनो तांचो दुबाव तासोवनच देवाचे उतर तुका मेळटाना इतलें सत की ताजो दुबाव म्हणलो हें खंडीत घडटलें म्हणून वय मू उगड्या पंचबुकांत अवस्वर 1 आनी वळ 7 आनी 8 कितें म्हणटा हें खंडीत घडटलें म्हणून आमेन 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 म्हणटा ते तो येता खूप बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर वेळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडटलें आमेन देखो संवसारांत कितें ती हें आसा पळय तें वार्ता आनी पळय आसा न्ही तें पळय हें काय म्हणटात फटी पूण हें सत तें सोपान जालां सत एक न्ही दोनी सपनां जाल्यांत सत पूण बापायका न्ही भावांक तें कळीत ना तेदो पर्यंत त्या कानान गांवांत दुकोळ पडोंक ना पडल्यार पडटाना पडलेल्या वेळार आनी खंय देवाच्या हातांत पडिल्लो खंय सद्दां कितें आसा धराळ आसा बरो तुमच्या मापान आसा थंय सुरक्षीत आसा पूण ह्या संवसारांत सैतानाच्या हातांत पडिल्ले दुकोळ पडटाना हांगा कानांत खाना खातीर वय सोदून आसात देखून आज भाव भयणीनो जावं पुरो आज आमी बऱ्यांत आसा बऱ्या परिस्थितींत सगळें बरें आसा फाल्यां कितें जातलें म्हणल्यार आमी नेना कोणूच नेना हांकांय कळीत नातलें बापायकी कळीत ना आवयक कळीत ना 11 जाणांक कळीत ना पूण तांचो अहंकार तांणी सोडूंक ना मुखार ऐका देखून ताच्या भावाने तसो मोसोर केलो परतून ऐका पळयांनी पयलें सोपान आयकल्या उपरांत तांचो द्वेश सोडलो दोगलो शिवून दिल्या उपरांत तांचो द्वेश सोडलो आतां दुसरें सोपान पडल्या उपरांत तांचो मोसोर हांगा तुमकां तशें जावं पुरो दीस वेताना हांगा आसल्यांचेर देवाक लागीं लागीं सरतना देवाचो आशिर्वाद चड पडटाना कोण पळय आनी की सिसरे बरी तोंड उक्तें करना आमकां मेळना ह्या भावां बरी मोसोर सडटा हें संवसारांत जावनूच आसा कित्याक देव ताका आनी कितें दिता कित्याक दिता जुजे कित्याक दिलें बरोवन ताच्या मापान दिलें मात्र न्ही तो राय म्हणटा न्ही फाराव म्हणटा न्ही कळ्ळी जुजे सगळें ताजें हें दिवन तो खंयचे कडेन म्हणटा तो खंयच्या तो अवसरांत आसा तें सगळें ताका समर्पण दिता अवस्वर 40 आनी 1 आनी वळ 40 41-40 आसा तुंस जातलो म्हजो प्रधान कारभारी तुंस जातलो म्हजो प्रधान कारभारी आनी सगळी म्हजी परज ताच्या पयलें 38 तावन वास 41 chapter 41 verse 38 फारावो तांकां म्हणालो देवाच्या आत्म्यान भरलेलो असलो मनीस हें गरजेचें देवाच्या ज्ञान भरलेलो मनीस आमकां खंय मेळात उपरांत फाराव्याक जुजेक सांगलें खंय मेळात ताणें खुद्द पळयलां कोण जायत फारावत जुजेक पळोवन सांगता कितें सांगता उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगलें देवान तुका हें सगळें दाखोवन दिलां देखून तुजे तितलो बुद्धवंत आनी जाणटो मनीस हेर कोणूच ना देवाच्या हातांत पडलो बुद्धवंत जाता जाणटो जाता वडोली भावान बऱ्यांतले बरें उतार काडून दिला जानवाय विशयांत जानवाय खंय तावन येता देवांतल्यान येता वय मग तुका जानवाय नातल्या कोणा कडेन मागस आनी तूं देवाच्या हातांत पडटना देव आपल्या सेवकाक जानवाय दिवनूच आसता जानवायन बरलो तूं जाणटो मनीस हेर कोणूच ना तुंच जातलो म्हजो प्रधान कारभारी तुंच जातलो म्हजो प्रधान कार्यदर्शी आनी सगळी म्हजी परजा आनी सगळी म्हजी परजा तुजी आज्ञा पाळटली पळया न्ही बाब सगळी इजिप्ताची परजा तुजी आज्ञा पाळटली शिंवासनाक लागून मात्र हांव तुजे प्रास व्हरतो काली सिंहासनार बसूंक मात तुका अवकाश ना सिंहासनाक लागून मात्र हांव व्हरतो आनी फुडें उलोवन फाराव्यान म्हळें आबळे हांव तुका सगळे इजिप्ताचो अधिकारी करता पळया न्ही बाब कितलोय द्वेश भाव करून दीत बापय करून दी आवय करून दी कोणी करून दीत
पूण तुजें बरेंपण तूं सांबाळताय तर तुजें उदारपण तुजें पवित्रपण तुजें बागेवंतपण तुजें नितीवंतपण तुजें सदेपण तुजें कालतेपण तुजें बोळेपण तुजें सगळें पूण पळय तूं सांबाळताय जाल्यार पळया न्ही ही कथा न्ही हें घडीत चरित्र घेवन हांगा दुसरें सोपान आयकल्या उपरांत तूं कितें करतात आनीक मोसोर सोडलो हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा वस्तेरे केदार इल्लो मोसोर आसा जाल्यार तुजें सगळें लायफ पाड जाता देवाच्या भुरग्यांक खंयच्याय विशयान जावं कोणाय विशयान इल्लो तरी इवन 1% मोसोर आसूंक नजो बदलाक कितें आसाचें त्या देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर ह्या भावा खातीर त्या भावा खातीर ताका दिल्ल्या आशिर्वादां खातीर तूं एक आशिर्वाद वय मो अब्रामाक कितें म्हळें तूं जातोले आज हांगा कोणी बरें करून देवाचें उतर दिता जाल्यार ते जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कोणी बरें करून गायता जाल्यार तीं जाल्यार आमकां कोणी बरें करून खेळटा जाल्यार तीं जाल्यार आमकां कोणी बरें करून वाचता जाल्यार तीं जाल्यार आमकां कोणी जाल्यार हांगा बरें करून सांबाळतात काम करता जाल्यार तीं जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हें चिंतीचें आमी आनी त्या दाळा पळया देव तुका विंसूंक पुरो देखून ह्या दिसांत हांगासर देवान कोणा मारी पात आज आमकां कितें बरेंपण जोड दिलां तांचे खातीर देवाकार गांदिया हांव सुखान आसतना हांगा सेवेंत आसल्यार हर एकल्या पासत उतर दिवच्या पासत गायन करतल्या पासत गंगा संगीत केलतल्या पासत वासा वाचतल्या पासत सेवा देतल्या पासत हांव सगळें आमच्या दिवायन टावरांत वावर करतल्या पासत वेळार आमकां बऱ्यांतलें बरें रांदून दितल्या पासत मातनी आमच्या हर एका गरजान पावतल्या पासत सुखान आसतना देवाकार गांदिवंच आसा देखून तो कांय सार नासतनाच देव तांच्या मारिपात दिवनूच आसा आनी सगळीं कामां करूनच आसा शिका भाव म्हण शिका 11 जाणां बरी जावचें नाका जुजे बरी जावंक खुशी वरा ह्या नातानायला बरी जावंक खुशी वरा जुवांच्या वांजेलांत तावं सर 1:7 सांगता न्ही जेजू नातानाय आपणास शिवच्या नातानायलाक पळोवन कितें म्हणटा आपणास येतल्या नातानायला आपणास येतल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायल गार हाचे तें कसलेंच कपटना हाजे तें कापटना कशें जायचें बाबा सगळो दीसभर मात न्ही सगळो हप्तो भर जाल्यार हेंच मतीन खंयचे परत नियाळ करा खंयचे एकांतार आसा न्ही म्हाका तें ना कर तूं म्हाका तें म्हजें कांतार कर तूं म्हाका दादोशी तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता हें न्ही सान फ्रांसीस आसिसीचें हें आसा समाधानाच्या हातेर म्हळ्यार पावना जाया आतां म्हळें म्हणून न्ही कितें म्हणटात तें जाया कित्याक समाधान हाडटात ती कितली माते वचो वांजेला वचो 5 वळ 9 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:9 समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले देवाची भुरगीं जुजे देवाचो भुरगो जाकोब असो न्ही तो देवाचो भुरगो पयले देवा सारकें मन देवा सारकें काळी देवा सारकें ताजें जिवीत कितलो मोसोर सोडलो वो मोसोर काणयोन ते 11 जाण आसतना जुजे ताजें बरेंपण काणयोन आसा भाव भयणीन हाडूंक ना सोडूंक ना आयका मुखार पूण ताच्या बापायन ह्यो सर गजाली आपल्या मतीन दवरल्यो एक दीस जुजेचे सकट भाव आपल्या बापायचे हिंड सोरूंक शेकेमाक गेल्ले 11 जाणी गेल्यात सकट हाका जुजेक एकल्या सोडल्यार जुजे मात्र एकलो जाकोबान जुजेक सांगलें तुजे भाव शेकेमांत आमचे हिंड चरयतात
तुका तांची सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां, तूं वचूंक तयार आसाय? तांचे सरशी धाडूंक म्हळ्यार खंय गेल्यात म्हण सोदून काडूंक गी, या बुती व्हरून दिवंक गी तांकां. गेल्ले येवून आतां खंय पावल्यात म्हण पळोवंक गी. तांचे सरशी वचूंक तयार आसाय म्हणटा. तो कितें म्हणटा? हांव तयार आसा. खंयच्या की तयार? पळया बापायचे खंयचेंच उतार ताणें तिरस्कार करूं ना. तयार. आमी स्काउट शिकतना मागीर भुरग्यांक स्काउट शिकयतना ते आसत तयार, रेडी, एवर रेडी म्हणून. खंयच्याय परिस्थितींत एवर रेडी, हमेशा तयार. आनी वचूंक जाय खंयच्या की तयार. हांव तयार आसा म्हणटा. तर वच म्हळें ताका इस्रायलान, तुजे भाव आनी तांचे हिंड कशे आसात म्हूण खबर काड. काल इतलेंच, तुजे भाव कशे आसात मागीर तानुसार हिंट कसो आसा इतली खबर काड. तितलेंच खबर काडूंक धाडलां ताका. आनी पाटी येवन म्हाका ती कळय. वय अशें ताच्या बापायन हेब्रोनाच्या फालक्या तावन ताका धाडलो. पळय आजी मात ताका हुस्को न्ही, ताच्या हेरा पुतांची हुस्को आसा. कोणाक? जाकोबाक. ते गेल्यात इकराजांनी, गेल्यात हिंड काडून येवन गेल्यात, खंय गेल्यात. तांचे विशयान ती ताका हुस्को आसा. देखून म्हाका धाडटा, वच पळय हिंड खंय आसा, तुजे भाव खंय आसा, तांचे विशयान खबर काड आनी ये आनी म्हाका सांग. तो गेलो. जुजे शेकेमांत येवन पावलो. थंय शेतान तो भोंवून आसतना एका मनशान ताका पळयलो आनी ताका विचारलें, तूं कितें सोदताय? पळय न्ही आयला शेकेमा पावला, सोदता. आमी पळय गांवांत आसतना आतां पुराय आयकोंक मेळना न्ही. आतां पुराय कितें जालां, फोनार तो हलो हलो खंय आसा न्ही. पयलीं आमी तोटान काम करतना खंय काम करतना खूब घालतले आसता तुमी. आतांच्या पिळगेक खूब कळना. तूं आयल्या म्हाका खूब घाल म्हणटाले वय मू. आयकल्या तुमी? तुमकां आयकता म्हटल्यार आतां वय खूब घालच्यो म्हळ्यार कितें? बायल नांव काडनातली गोवाची. खंय आसाय मेरी सो पप्पा न्ही. दादले जाल्यार खंय मेला हिंगो. पयलींची गजाल पळय आमच्या गांवची. आतां पळय बदलला. आतां खंय आसा म्हूण सोदूंक काडचें ना. फोनार एक कॉल दिला जाल्यार मागीर फोनार खंय आसा जालें. म्हाका हांगा कितले फावटी जॉन हांव कॉल करना पळयता. वय तो खंय आसता. म्हाका खंय हांव ऑफिसांत आसल्यार कॉल करना पळयता. वो आयला, तो आयला, हो मेळोंक आयला, तो मेळोंक आयला. पयलें जाल्यार धांवून येताले न्ही अशें कोणी मेळोंक आयला. आतां पळय फोनार. तो शेकेमान तांकां सोदून आसा, पूण ताका मेळनातले वेळी एकलो ताका विचारता, कोणा सोदतात? सकट जेजूक सोदतात. तर तूं कोणा सोदताय? सगळां शांती जोडतात. तर तूं कितें जोडताय? सगळां जेजूक सोदतात. तर तूं कोणा सोदताय? सगळां शांती जोडतात. तर तूं कितें जोडताय? आनी वो कोणा सोदता? जेजूक न्ही. भावांक सोदता एकलो ताका पळयता आनी विचारता, कोणा सोदताय? हांव म्हज्या भावांक सोदता. ताणें जाप दिली, उपकार करून ते खंय आसत म्हूण म्हाका सांगशी. वय साबार पुटी तुमी विचारता न्ही वाट्यान येतना, म्हजो बापूय म्हण येणें गेला की, म्हजो भाव म्हण येणें गेला की, विचारता की ना? तो थंय येता म्हण गेलो, पळयलाय की तुवें? पळयलें सांगतात की ना? आत्तां वती मेळ्ळो म्हाका, वती मेळ्ळो, आत्तां उलोवन गेलो म्हणून सांगतात की ना? आनी वय थंयच आनी पळयलां. ताका कितें म्हणटा ते? त्या मनशान म्हळें, ते हांगा तावन गेल्यात, आमी हांगा तावन दोतनाक या म्हूण तांणी सांगलें. हांवें आयकलां. पळय न्ही खबर. आतां पळय खबर अशी दिनात. आतां पळय आमच्या मोतीन ते आमी व्हरनात. तांणी ते उलयतना पळय काले उलोवन दिवस आमकां कितें पडोवन गेलां. आमी दोतानाक या म्हणून उलयतना हांवें आयकलां म्हणटा. वो पळया पयलींच्या काळार कशें एक संभाशण जातालें, कसलो एक संबंद, कसलो एक संपर्क आसलो पळया. आतां गेला भाव म्हण कोणी आमच्या मुखल्यांत कोणी भाव गेल्यार आमकां दिसना कित्याक आमची दिश्ट. तुमी आसतात. देवाच्या उतरावरी आमकां जायते आमकां परत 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 उडासा काडूंक आसा, शिकोवंक आसा. पूण त्या मनशान कशें आमच्या उडासा काडले पळया न्ही.
ताणें पळयलां मात्र न्ही ते देवाचें उतार हांगा तशें आयकचें ह्या मनशा बरी आमी पळोवचें मात न्ही सांगलें विक्रमान सांगलें पतंजलीन सांगलें बाबा एंड्रून सांगलें आयकलां खंय वता म्हणून कितें करीचें म्हणून कितें केल्यार कितें जाता म्हणून हांगा सांगलें आयकलां देखून आमचो भाऊ एंड्रू केदाळे परत परत तुमच्या उडासा काडटा हांगा हेरा भावांनी सांगलें तुमच्या उडासा काडटा हांव थोडे फावटी तुमच्या उडासा काडटा आमच्या भावा रिक्षान सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यांत कितें सांगलें तो हांगा उबे रावल्या वेळार 2 संगती ताच्या मतींत आसात एक कितें खेदिंकस देवाक मेळचो स्थान मान महिमा हांवें आपणाव नजो मात्र न्ही सुकोणी उतार सुकोण उलो न्ही देवाक हांवें अपमान करूं नजो या देवाक जावन समान म्हज्या म्हळ्यार म्हजे उतार हांवें जाय जाल्यार बरी दिवं न्ही तो देवाक मेळचो स्थान मान महिमा हांवें आपणावंक नजो आ संवसारांत तेंच जाता व्हडलो एकलो भाव येवन म्हणालो हांगात लागीं जाता वळो वळो आयला म्हणून वळो येयचे जेजूस अशें वो भाव नाटल्यार जेजूस अशें तो वळो येयचे भावान ते जाला तो वळो हांव नाटल्यार कोणी नाटल्यार पळय जेजूस सोदून येता ते उतार पळय आयकून चित्तान बूक घेवन येता तो खरो वळो बरो वळो मागीर आमकां आयको मेळटलें आयची वपार आमी आनी केल्ली गुंडाय नियाळ करता ताच्या पयलें वाचून काड मुखार तांणी ताका पयसतावन देखलो तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो पोळ्यांनी मोसर कितें करता एका मनशाचो द्वेश मोसर कितें करता पळयतना जायना सोंसाना म्हणटात आतां ते ह्या अंताक पावले वो कोण हे 11 जाणां मुखार वो कोण पिलकाटो बुडकुलो ल्हानसो किणकुळो वो कोण कितें करूं शकतात जाल्यार देवाच्या मनशा विरोधी 11 जाण कशे भियेल्यात पळया ताचो जीव काडूंक सोदतात आनी ते एकामेका सांगी लागले पळय स्वप्नेली येता हांच्या मतींत आसा एकच स्वप्नां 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 पूण तें स्वपान तांणी तांच्या जिवितांत जारी जायत गी अशेली परिस्थिती आमकां येत गी तें तांणी ताचो विमर्श करूं ना आज आमी अशें मोसर केल्या वरी आमकां एक दीस असली परिस्थिती येत गी त्या भावाची गरज आमकां पडात गी ताचो आदार आमकां मेळात गी हें आमच्या मतीक येना हांगा तेंत स्वप्नेली आयलो म्हणून ताका परतून ते द्वेशितात येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एके बांयत ताका घालया पळय कसली मसलात करतात जीव काडूंक बाय सरल्यात बांयत घालूंक बाय सरल्यात मात न्ही आनी कितें एके क्रूर मन जातीन ताका ग्राशिलो म्हूण सांगया उपरांत ताची सपनां कितें जातली म्हूण पळयव्या तशेंच करतात ते मागीर एका बोकऱ्याक मारन ताका बांयत घालन ताच्या दोगलो वण काडन त्या दोगलो त्या मारिल्ल्या बोकऱ्याच्या रक्तांत बुडोवन बापायक व्हरून दितात एका क्रूर मन जातीन ताका ग्राशिलो म्हणून बापायच्या दोळ्यांक माती घाली ताच्या पयलीं देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक पळयलें ताणें पूण देवाचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सरपोर जळीत म्हणून ते नेना थंय कितली माती पावना ती कितली माती घालूंक पळयले ती पावना केलो मात्र न्ही कितें करतात ते रुबेनान हें आयकलें आनी जुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें एकल्याक पळय कोणा मुखांत तरी देवताची पळय योजन जारी करता म्हणल्यार कंगा आतां 11 जाणां पैकी 11 जाण एकच सारके म्हूण सांगूंक जायना पण देवान तांच्या पैकी एकल्याक रुबेनाक मतीन घाला कशें तरी ताचो जीव काडूंक सोडून वचो बदलाक कितें जावन दी जीव काडचो नाका रुबेन कितें म्हणटा तो म्हणा लागलो आमी ताचो जीव काडचो नाका आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो रगत वारय नाकात उदक नातलेले अरण्यांतले हे बांयत ताका घालया पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सरशीं ताका पाटी व्हरूंक तो चिंतलो पळयांनी आतां सुक्या बांयत आसल्यार उदकाच्या बांयत गेलो तूं म्हणून सुक्या बांयत आसल्यार एक गेल्ल्या उपरांत कशें तरी पळय देवान रुबेनाच्या मतीन घाला
देवाचे उतर सांगता कशें तरी ताका आतां बायन सोडून गेल्ल्या उपरांत एक गेल्ल्या उपरांत कशें तरी मागीर येवन हाका खाण आपल्या बापाय अशें व्हरूंक पळयता. पूण ताजें तें येवजन जारी जावंक हेर सोडिनात. मुखार ऐका. जुजे आपल्या भावांसरशी पावतस ताणें ताचो लांब हातांचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयंत उडयलो. बांय खाली आसली तांतलें उदक सुकून गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इश्माएलितांचो परिवार खरयांचेर मेन सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलेयादातावन इजिप्ताक वेतलो तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो. वय आतां फायद्या खातीर पडटात. आतां भावा तो न्हिलो फायदो जायचे न्ही आमकां. जीवशी मारल्यार आमकां कितें फायदो. ताची खून केल्यार कितें फायदो. देखून तांचो आतां पळया मसला तूं बदलता. कितें करतात. आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इश्माएलितांक विकया. पळय हांगा पळय हांगा जुजेक विकलो. पळय न्ही काका न्ही मुकल्या तूं न्हय आसा म्हणटा थंय जेजूक हांगा जुजेक पळय न्ही कशें इजिप्तांत सोडून हाडूंक जुजेक देवान वेंचलो. सगळ्या पाताक म्हणल्यार संवसारांतलो सोडून हाडूंक थंयसर जेजूक वेंचलो. हांगा 20 नाण्यांक जुजेक ताणें विकलो आनी थंयसर 30 नाण्यांक जेजूक विकलो. ताळ पडटा भाव भयण. उतराक उतर ताळ पडटा. पळयत पुस्तक म्हळ्यार आपशंत काले म्हणटा ते एक स्टोरी बूक न्ही. मुखार कितें घडोवंक आसा ती स्वप्नां मुखार मुखार जावच्या गणिता विशांत पयलें सांगलां गी ना. दोनी स्वप्नां मुखार जावच्या गणिता विशांत पयलेंच कळीत केलां गी ना. हांगा जुजे मारपाक मुखार सगळ्या संवसाराक सोडवंदार संवसाराक घेवन कळीत केलां गी ना. पूण त्या वेळार कोणाकच कळीत ना. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां हें कळीत जालां देखून तुजो आनी म्हजो भावार्थ जेजूचेर अस्वासा जेगी म्हळ्यार चंचल न्ही अचंचला म्हळ्यार अखंड थीर दृढ समजतात मग. दृढ भावार्थ थीर भावार्थ अखंड भावार्थ अचंचल भावार्थ. चंचल न्ही हालानातलो दलानातलो घट्ट नेट फिट तसलो भावार्थ. देखून हें सकड वाचल्या उपरांत पोरण्याचो समान ही पोरां वाचल्या उपरांत आज तातूंत आमी उरचे न्ही. हाचे वरवीं कितें जालां संपूर्ण जालां पूर्ण जालां तातूंत आमी आमचें जिवीत बांदून हाडचें. कोणाचेर जेजूचेर. वाचून काड मुखार. कितेंय जावं तो आमचो भाव आमच्याच रक्तमास असो. ताचे भाव काबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयाच्या नाण्यांक इस्माएलितांक विकलो. थोडे मिदियनीत व्यापारीस्त ते वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. रुबेन बांय कडेन गेलो तेन्ना जुजे थंय नातलो. ताणें आपले वस्तूर पिंजले. पुरो 28. आतां विकलो आनी ताका खंय व्हेलो. इजिप्त कितें जावन आसा. इजिप्त कितें आसा. कित्याक संकेत इस्रायलगार इजिप्तांत आस गुलामपणांत आसले वय मू. आतां आमी खंयच्या गुलामपणांत आसा. आमी गुलामपणांत आसा. खंयच्या गुलामपणांत आसा. पातकाच्या गुलामपणांत आसा. इजिप्तांत मागीर ताजे बापय ताजे सगळे भावान ते वचून थंय कितली 430 वर्सां ते इजिप्तांत आसा. तांचो संको वाडटा सडटा थंयच तांची व्हडली संतत उत्पन्न जाता वय मू. जाल्यार ते कितें जावन आसा ते इजिप्तकारांच्या हातांत गुलाम जावन आसा. आतां नव्या टेस्टामेंटांत आमकांय आतां आमकां सामकें कितें म्हळां हाका जुजे किकल्या बरी ह्या संवसारान आमकां इकलां. ह्या संवसारान आमकांय विकलां भाव भयणीन. पूण जुजे बरी आमी तीर रावल्यांगी दृढ रावल्यांगी देवाचेर आमचो भावार्थ बरोवपाची विश्वास जर रावल्या तर भाव भयणीनो कितें जाता म्हळ्यार शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. ती एक ओपार आनी कसली ओपार ती मातेवाच्या बांजेलांत आवस्वर 21:30 आनी 3 कसली ओपार. दाका मळ्यांतल्या वखलांची ओपार. आतां हो दाका मळो म्हळ्यार कितें पयलें तुमच्या मती काडटा त्या दाळा तुमी ही 44 ओळ वाचून मागीर सुरू करया. 44. देखून हांव तुमकां सांगता देवाचें राज्य तुमचे तावन खाण व्हरतले आनी फावो तो फोळ दितल्या लोकांक तें दितले. आतां हो दाका मळो देवाच्या राजाक सरी केला. ओपार दाका मळ्याची पूण कोबार देवाच्या राजाची. आनी देवाचो राज तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळूंक दिला भाव भयणी. हर एकल्याक
देखून हांव आनी तूं आमी हर एकल्या देवाच्या राजाचे कारभारी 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 म्हळ्यार कारभारपण चलोवंक सांबाळूंक. आज हे संवसारांत आनी एक हांव मागणें सुखान आसतना करनासा हर एक दिसा सकाळी संजेर तें तुमकां विचित्र दिसूंक पुरो. आनी त्या वरी हांवें हेजे पयलीं तुमकां एक दीस सांगलें हांवें हांगा थावन तो शिकोवणे वेळार. आनी हांगासर कोण हांगा थावन गेल्या ते वेगीन पाटी येतले म्हणल्यार हाका कारण इतलेंच ताकून तुमकां हांवें उलो दिलो तुमी त्या खातीर मागा मागा आनी हांगा पळया तुमी देव तें सत दाखोवन दितलो म्हळ्यार जारी करतलो. हांवें कितें मागचें म्हळ्यार भाव भयणीनो हर एक दीस सुखान आसतना सोम्या तुजे सशी येतल्यांक कोण कुटुंबाचो वडील कोण वाड्याचो वडील कोण फिरगेचो वडील कोण देशाचो वडील कोण ह्या संवसारांत खंयचो तो मनीस कोणाक बेश्टोन तुजे सशी येतल्यांक आडयता तांच्या मोतींत तुजें उतार घाल तुजें योजन घाल तुजी कितें खुशी आसा तांकां कळीत कर आनी तुजे सशी येतल्यांक ह्या संवसारांत कोणेंच आडयनाशें येतल्यांक वाट उक्ती कर म्हणून. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो जायत्यांक येवंक खुशी आसा येवंक मन आसा पूण आडयतेले जायते आसात. देव तांच्या जिवितांत परत परत धाडटात आनी तुमकां समजतलें ही ओपार आमी नियाळ करता तुमकां समजतलें कशें आमच्या जिवितांत पळय कशें देव आयला आनी सेवका मुखांतरगी ताणें धाडलेल्या मुखांतरगी या खंयच्या एका साक्षे मुखांतरगी खंयच्या एका उतरा मुखांतरगी तें तुमी जाणात वय मू. तुमकां जेजूस अशी येवंक वाट उक्ती जाल्ली गी ना देवान कोणाक धाडुल्लो गी ना कोणाय मुखांत तें सत कळीत केल्लें गी ना आपल्या पवित्र आत्म्याक तुमकां देण्या रुपार दिवन तें धैर्य तुमकां दिल्लें गी ना दिल्लें मू ते उडास दवरा. आमी आयले हांव सतांत आमी घट जाले हांव जेजूच्या एकवटांत आमी रावले हांव मात न्ही जेजूक आमी घटधन जीवन आसा वय मू. पूण जायत्यांक येवंक खुशी आसा पूण जायते कितें करतात आतां समजून घेया तांच्या जिवितांत तांकां जेजूस अशी हाडूंक तो फळ फळ म्हळ्यार समजता मू सुवार्थेचो फळ कितें सुवार्थेचो फळ कितें एक बाचाव जाल्लो आत्मो. सुवार्थेचो फळ अद्भुतां विचित्रां विस्मितां न्हय भाव भयणीनो. सुवार्थेचो फळ जावन आसा एक बाचाव जाल्लो आत्मो. एकल्या 100 बोकरे आसले 99 तो सांडटा एकल्याक सोदून येता म्हणल्यार स्वार्थ कितें हांव येयलो फातक्यां खातीर न्हय भाग्यवंतां खातीर म्हणल्यार स्वार्थ कितें म्हाका जाय दाया न्हय बलिदान म्हणल्यार स्वार्थ कितें. वसा सगळ्या संवसारात सुवार्थ परगट करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिवप म्हणल्यार स्वार्थ कितें. ह्या जाकोबा मुखांतर जर तर तूं एक आत्मो बचाव करता बावसो तुजी जायतीं पदकां बोगसातात म्हणल्यार स्वार्थ कितें. आज हें कारभारी पण तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. आमी देवाच्या राजाचे कारभारी. देखून हांवें मिसाच्या सर्व सांगलें तुमचें कारभार पण तुमी कशें चलयतात तुमचें घरदार तुमी कशें चलयतात तुमच्यो वस्तू कश्यो तुमी सांबाळटात मात्र न्ही तुमकां कितें करूंक आसा ह्या संवसारांत तें कशें सांबाळटात. पूण आज देवान तुका आनी म्हाका आमकां हांगासल्या हर एकल्याक एक कारभार पण दिला ताचो दाखामळो सांबाळूंक. आतां ताचो दाखामळो म्हळ्यार ताजें रास सांबाळूंक. जेसू न्हू मागणें शिकयतना कितें मागूंक शिकय आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं ते रास संवसारांत हाडूंक आनी स्थापन करूंक न्ही आमचे रास. पूण आज तुमी पळया पळया आमच्या बंतोनी पळया आमच्या दोळ्या पळया झुजे मारिपात देव ताजे राज स्थापन करूंक पळयता आनी हे उरले एक राज जावन संवसारांत संवसारी राज ते स्थापन करूंक पळयतात. आज देवाच्या सेवाक जर तर देवाच्या राजा खातीर वावरनात आपणाचें तर राज स्थापन करूंक आपणाचें कितें म्हणटा संस्था चलोवंक या आपणाची खुशी करूंक पळयतात तर भाव भयणीनो ह्या दाखामळ्यांतल्या वावऱ्या आड्यां बरी. आतां एक एक आमी नियाळ करया कितें म्हणटा देवाचें उतर वयर कितें बरयलां दाखामळ्यांतल्या वक्लांची ओपार. आनी एक ओपार ऐका एकलो भयंकर म्हळ्यार कोण वक्लां म्हळ्यार कोण पयलीं आमी पुराय वक्लां जावन आशिल्ल्या आमकां जदन्याक घेवन दिवंक आशिल्ली. इंदिरा गांधी आयिल्ल्या उपरांत कितें जालें वक्लांचें केदाळ हांवें सांगचें आसा म्हज्या आबाक आवयच्या बापायक
आस्त आसली ताणें पोरे वकलांक दिल्ले गादे तोट आनी सगळो जागो वकलांक गेनीक दिल्लो आनी म्हजो आब बरें ग्राद आसली ग्रादेर पांयार पांय घालून बसतालो वकल धरून गेन मेस्तलो आनी जेन्ना इंदिरा गांधीचें कानून आयलें जेन्ना वकलांक जालें म्हज्या आबाचें वकल गळ्ळें मागीर तो आब माळ्यार सोडिल्लो पडोवन पांय मोडोवन मागीर मूस मारतालो म्हाका धाडवड्यास येता वकलांक जालें म्हणून म्हज्या आबाचें वकल गळ्ळें म्हणून हांगा तेंच करूंक पळयतात हाज्या पयलें हांव केदार तो दाखलो दितालो एकरो जागो आसलो हांगा ते पालटका ती परगांवांत आसली आनी दुबल्या कुटुंबाक तांकां ते कितें म्हणटात तो जागो तांकां सांबाळूंक सोडिल्लो गेन ना कांय ना करार पत्री ना एग्रिमेंटी ना आनी जेन्ना सुमार वर्सां उपरांत ती गांवाक आयली आनी तो जागो तांचो स्वाधीन करूंक पळयतात आनी ताज्या येवच्या पयलीं तांच्या स्वाधीन करून जाला जायते दाखले आसा तशे हांगा हे वकलां तेंच करूंक पळयतात संवसारांचो जसो मनीस संवसारच आपणाचें राज म्हणून देवाचें राजाची कितें कारभारी जावच्या बदला देवाचें राज देगेक दवरून आपणाचें राज स्थापन करनासात भाव भयणी देखून सी ओपार देखून हांगा आसल्या हे उतार आयकता जाल्यार आमकां तशें जावचें नाका आमी तशें करचें नाका बदलाक आलेलू सेवा म्हणटा ते ल्हान ल्हान कामां न्ही तरी आमच्या ल्हान ल्हान जबाबदारीन जाल्यार आमी ताज्या राजा खातीर वावरूंक जेजून म्हळा न्ही गे बेळ्यान जायतें आसा वावराडी थोडेस देखून बापा मागा तुमी पिकाच्या धन्या लागीं खंयच्या ते कंतारा पीक आसा कितें पीक तरी आसाय ते वावराडी थोडे मागया आमी धन्या लागीं दाटच्या साक्षी करे मागया आमी धन्या लागीं दाटच्या क्रिस्त साक्षी करे बोरता बरीत कंतार ते वसा परजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता ता आनी सदा ह्या ओपारीचो अर्थ हें कंतार जावन आसा आमी ताज्या दाखा मळ्यांतले वावराडी आमी ताज्या राजाचे वावराडी त्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां नेमल्यात ही जबाबदारी पाळूंक ह्या वकलां बरी आमी आमचेच राज बांदूंक पळयलां गे ह्या ताजें राज बांदूंक आमकां दिल्लें मात न्ही त्या खातीर गेन म्हळ्यार तेदाळ गेन म्हळ्यार कितें ताजो वांटो कोणाचो वांटो धन्याचो वांटो वय गेन म्हळ्यार कितें आतां तुमी भाड्याक रावल्यात भाडें म्हळ्यार कितें धन्याचो वांटो ह्या संवसारांत तुका म्हाका काम काडलां ताजो वांटो आसा कोणाचो वांटो ताजो वांटो कितें ताजो वांटो कितें तुज्या म्हज्या आमच्या वावरा वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या कामा वरवीं ताका जायचे महिमा ताजें नांव गाजा जाय वाकाडणी ताका वडवीक ताका न्ही तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हळ्यार आमी वावराडी जुवां बाबतीस्ता बरी हांवें ल्हान ल्हान जायते जेत आनी वाडत वाडत ताजें राज वाडत वाडत वसा जाय केन्ना तुमच्या मतीक आयलां गे म्हज्या मतींत हरेपटी मागणें सोम्या सगळ्या संवसारांत तुका वळखा जाय सोमी म्हणून कित्याक उगडापाच्या बुकांत 5:9 सांगता ताजें रगत वारोवन ताणें सकट जाती कातीच्या देशा भासाच्या सर लोकांक ताणें मोलाक घेतला म्हणटा देवाचें उतर ऐका उगडापाचो बूक 5:9 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 5:9 ते सकड एक नवें गीत गावन म्हणाले मुखार वाचा कोवळो घेवंक आनी ताच्यो मरी फोडोवंक तुमच योग्य योग्य कित्याक तुका जिवेशी मारलो
आणि तुझ्या रक्तान आता ऐका तुझ्या रक्तान सर कुळियां देसांबासा आणि जनांगांक देवाक जण तुवें मोलाक घेतले देखून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें मोलाक घेतला भाव भयणीनो. कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत 16:19-20 आमी आमचे सास्त नाही म्हणटा देवाचे उतार. 1 Corinthians 6:19-20 तुमच्या कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण तुमी नेणात. आमी स्टोर हाऊस आमी गोडाऊन. स्टोर हाऊस म्हाका कळटाय. स्टोर किपर आसलो म्हणून अंड्रू स्टोर किपर म्हळ्यार कितें त्या स्टोरांत कितें आसतालें? कोलो सामान नाका जाल्लो न्ही, गुजरी आसताली की गोडाऊन. आतां गोडाऊनाक कितें म्हणटात? व्हडले वेअर हाऊसच न्ही. आनी एक शब्द ताका व्हडले वेअर हाऊसच न्ही. सो न्ही मागीर पळया तूं वाच तें. तसोच मग तुमचे ते वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुम्ही तुमची सास्त नाही वर ते मोल देऊन तुमकां विकते घेतल्या. मोल दिला तुका आनी म्हाका आमकां विकते दिवन आमकां पळय कोटरान दवरला. तो ग्रेस्त मनशा वळोवन सांगलें न्ही येत्त पिशा म्हणून. तेदा म्हज्या मतींत आयलें देव तूं ताका पिशा म्हणटा. ते गोपार म्हणाले मागीर कोटारां गोदामा म्हळ्यार कोत्ताय लॉजिस्टिक्स तो शब्द म्हज्या मतीन लॉजिस्टिक्स. व्हडले लॉजिस्टिक्स तातूंत कितें आसा भितर? मोलादीक. आनी हांगा कितें वाचलें तुवें? रेवलेशन चॅप्टर 5:9 आपल्या रक्तान ते तान वाच. कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुझ्या रक्तान सर कुळियांक देसांबासांक आनी जनांगातावन देवाक जण तुवें मोलाक घेतले. देवाक जण म्हळ्यार आत्मे ताणें मोलाक घेतल्यात. आनी ते आतां कारबार पण चलोवंक कोणाक दिला? आपल्या शिसांक दिला. वय मू कितें म्हणून ताणें मोलाक घेतले रगत व्हरून आतां वसा आनी सगळ्या संवसारांत स्वता प्रगट करून ते हाडा आनी बोरां म्हज्या काजानांत. काजाना म्हळ्यार समजाता म्हणून म्हणजे काजिनाक न्ही. काजाना म्हळ्यार तिजोरींत. पण हांगा गेल्ल्या वेळार कितें जाता पळय. आतां ऐका म्हळ्यार कित्याक अशें तुमकां विवर सांगता नाल्यार आमकां समजना. कित्याक जायते फावटी हांवें वाचल्या ही वपार जायते फावटी आमी नियाळ केला पूण आमकां अशें समजना. आमी एक जेजून सांगली वपार न्ही एका दाका मोळ्या विशांत पोंड कोंडलो बुरूज बांदलो आनी थंय दाका वकलांक दिली आनी घेन गानयोक आयले तांकां धांवडयलें थोड्यांक पात्र आयलें आनी मानू पूत आयलो ताकाय पात्रांची शिशी मारलें आनी सगळें तांचें करून गेलें. वपार बरी समजता आमकां. पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिविताक ती आमी लागू करची लक्ती करची. आतां ऐका आनी एक वपार ऐका. एकलो भुंयकार आसलो ताणें एक दाका मळो लायलो. आतां हो दाका मळो कोणें लायला? भुंयकारान. हो भुंयकार कोण? आतां सरस परदेव भुमी रचल्या कोणें? आनी भुमीचो असो सगळ्या रचला कोणें आनी दिला कोणाच्या स्वाधीन? उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:28 कितें म्हणटा? उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1 आनी 28 जेनेसिस चॅप्टर 1:20 देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मसल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या सर मनजतींचेर अधिकार चलया. आतां हो अधिकार म्हळ्यार आपणाची करून घेतल्या. सगळं आसा आमच्या नांवार आसा. रजिस्ट्रेशन आसा आमच्या नांवार. डॉक्युमेंट्स आसा आमच्या नांवार. हें पुराय आमच्या नांवार केलां. हें न्ही भाव भयणीनो. तुज्या आनी म्हज्या स्वाधीन दिल्या ही पृथ्वी ताजेर सगळी रचना. ह्या रचनेंतान ताका महिमा हाडची तसलीं फळां. ताजें नांव ताजी वडवीक उलोवची तसलीं फळां आमी न्ही करची. पूण आज कितें जालां? आमच्यान तुवें जालां. आमचें राज आमी बांदलां न्ही. सैतानान सांगल्या बरी वैभव दाखयलो, राजवट दाखयलें, पदवी दाखयली आनी नमस्कार केले. सगळें हांव तुका दिता. तें आमकां न्ही. आज आमी ह्या संवसारांत आसतना ताज्या राजा खातीर आमी गळसिजे ती फळां कसलीं फळां आयकोया मागीर. ताचे भोंवती एक वोंय घाली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक गणेफोण कोंडलो
आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मोळो वकलांक गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. आतां वकलां कोण? दाखा मोळो तासो भुंयकार तो. वकलां कोण? वकलांक दिला, आमकां दिला. आतां आमी सांग आयकले वाडा आनी सडा संवसार बरा सगळो तुमच्या स्वाधीन हाडा म्हणून. आज आमी काल म्हणटात ओनर्स जावंक पडटा. संवसाराचे ओनर्स, जाग्याचे ओनर्स, देवान असले हर एक हाजे ओनर्स. आमी ओनर्स न्ही, आमी काली आमी ओनर्स न्ही, आमी वकलां. म्हणल्यार वकलां दवरूंक न्ही. हें पयलें काडीचें आमी. ह्या संवसारांत आव्हान तूं आमी वडयलें. आमी सांगलें यात्रीक. कोणी हांगा परमनंट ना. कोणी हांगा ह्या संवसाराचे खंयच्याच ओवनार न्ही. आनी खंयच्याच ओवनार जाला जाल्यार ते नास जातले असो मात्र ओवनार तूं. तुज्या कुडीचो ओवनार तूं वयमू ती नास जातले. तुज्या घराचो ओवनार वयमू नास जातले. तुज्या काराचो ओवनार वयमू नास जातले. तुज्या खंयच्या रेड्या पाड्या म्हाजो मशीनचो ओवनार वयमू नास जातले. ही नास जातले. पूण आनी थोडी आसात त्या देवाक वळखून, त्या दनयाक वळखून तुवें आनी हांवें जमो करी जाय. दिरवी पुंजय सरगार थंय कला मांडना, सोर कान्ना घाली ना, कीड काय ना. कसली दिरवी? सर्गीची दिरवी. सर्गीची दिरवी कितें? पवित्र आत्म्याची फळां. सर्गीची दिरवी कितें म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची फळां. गलेशियन चॅप्टर 5:22. ही सर्गींची दिरवी. हें फळ ह्या संवसारांत ही फळां उर्जीत करूंक, ही फळां वाडोवंक. आनी देखून तो व्हडलो जुजेक मुखार दवरलो. ती फळां खाण घेवन तो आसलो. ताजे भाव कितें खाण घेवन आसले? द्वेश, राग, क्रोध, मोसर आनी वयमू. पूण जुजे कितें घेवन आसलो? देवाक मानवाची फळां. आतां आयका. पूण आत्म्याचें फळ हें. आत्म्याची फळां ही मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वदमन. आतां अंतलें खंयचें झुजत येनातलें सांगा म्हाका. एक तरी आसलें. एक तरी आसलें. सक्कड आसलें. एक न्ही. जें कितें तें सांगलां तें सक्कड झुजत. पूण हेरा इकरांत एक तरी आसलें. आतां कळ्ळें तुमकां. दाखा म्हळ्यांतलीं फळां घेन म्हळ्यार ही भाव भयणीनो. हे संवसार म्हणल्यार दाखा म्हळ्यात आतां तुका आनी म्हाका आमकां हो संवसार चलोवंक दिला. ही फळां उत्पन्न करूंक. आनी जेन्ना तिंका सोदून येता, देव सोदून येता, एक सेवाक येता, ती तुमचे थंय दिसा जाय. आनी एक सेवाक येता, ती तुमचे थंय दिसा जाय. आनी कोण निमाणे आपलो पुतूच येता, ही सक्कड तुमचे थंय भरोन आसलें दिसा जाय. नाका? तर ह्या खातीर आमी कारभारी असलो वावर करूंक तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराक हाडला. आनी तुज्या म्हज्या आमच्या अधीन दिला, तबेन दिला. देखून आतां आयका, क्रमेन आयका. फळ पिकसो वेळ येतस. फळ पिकसो वेळ गेणी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आतां फळां कितें म्हण कळ्ळें वयमू. आतां हें सकयल आमी आमचेच खातीर वापरतली. मोग आमचेच खातीर, संतोश आमचेच खातीर, उल्हास आमचेच खातीर वयमू. पूण आजो थोडो वांटो ताका दिवंक आसा. गेन म्हळ्यार सकट न्ही. ताज्या हातूंत शेतांत आमी वावर करतना आतां आमकां संत व्हडलो सांपावल कितें म्हणलो? तुमी म्हजी दादोस काय म्हणलो. तुमी म्हजो मुकुट म्हणून पुरो ताणेंच आपणायलें गे. थोडें ताज्या वावराक ताणें आपणायलें वयमू. पूण ताज्या वनी सडीत कोरीन घरां बयल्या पत्रांत वचो 1:31 कितें म्हणटा? सांपावल सांगता 1 Corinthians chapter 1:31. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. वडवी कुलोंक सोदता तो सोम्याची वडवी कुल. पुरो तुजें वावर आसा, फळ जावं सबाजान तुजी वडवी कुल येतात. पूण वडवी कुल येता कोण? गडगड वत्रांनी वडवड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकंता. गडगड उतरांनी वडवड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वडवीक ताची गायता. उत्कारता वाटयता. वडवीक ताची गायता. उपकारां वाटयता. ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता.
ताने केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ सोम्याक हांव ना वाडटा. नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव. जावं पुरो ह्या म्हज्या मिसां वावरावरीन जायतो संतोष म्हाका मेळटा, जायतो मोग म्हाका मेळटा, जायत्याचो आदार म्हाका मेळटा. वय मू तो हांवें आपणावन न्हू म्हजे तैंत दवरून घेवचो न्ही. तितलो म्हाका थंय मेळटा जाल्यार ताजेवनी जायत्या मापान व्हरतो ताका हांवें दिवंक आसा. ती घेन ताची स्तुती करून, ताची सेवा करून, ताका महिमा दिवन, ताका वाखाणून, ताका नांव वाडून, ताका परगट करून, ताचो पाटलाव करून ही ताका तुवें आनी हांवें आमी दी जाय जाली घेन. काली दशम आमचे दिवन हांवें दांतले एक वांटो दिलो, दांतले एक वेळ दिलो पावाना. आज तुवें आनी हांवें आमी ताका कितलें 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 आमी ताका वयस सकड आमकां आमी खाली कंत सकड ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी गळसी जाय दिल्ली हर एक देणी. ह्या देणी आमकां तर महिमा कोणाक? म्हाका दिल्ल्या जानवे आमकां महिमा कोणाक? म्हाका दिल्ल्या बऱ्या ताळ्या आमकां महिमा कोणाक? म्हाका दिल्ल्या बऱ्या बोलाके मारिपात महिमा कोणाक? म्हाका दिल्ल्या त्या बऱ्या संबंध मारिपात महिमा कोणाक? झुजे सारकें मोहन झुजे सारकें काळी झुजे सारकें चिंताप तुज्यान जाल्यार जातात महिमा बापाक. ताजे मारिपात तो कितें करून कुशी व्हरता. ते ताणें हारात्य म्हणटा. हारात्य म्हळ्यार गुत्ता म्हणून एलिजिबल म्हणटा आमी इंग्लिशांत. म्हाका हांवें एलिजिबल केल्यार तें हारात्य म्हणजे तें आसल्यार मात्र देव म्हाका वापरता, नाजाल्यार वापरिना. योग्य गी म्हणून जेन्ना तूं आनी हांव योग्य देव तुका आनी म्हाका आमकां खंडीत जावन उपयोग करता. ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर. इतलो खाळ पर्यंत तुमी जायतो खाळ पर्यंत तुमी हें आसात. सोम्याक आयकोन आसा, वळखोन आसा, देवाच्या आयकता. आनी कित्याक तुमी योग्य नात म्हणल्यार हांव नेना. जावं पुरो आमी घेन दिवंक सोकल्या. ताका मान दिवंक, ताका महिमा दिवंक, ताका वेळ दिवंक, ताची स्तुती करूंक, ताचो उपकार बावडूंक, ताका परगट करूंक. तो एकलोच म्हणून आमचो भावट बरो सुपातीन विश्वास दवरून ताका साक्ष जावंक आमी सुकल्या जावंक की पुरो. वाचून काड मुखार. फळ पिकसो वेळ येतस गेनी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें वकलां सरशीं धाडले. पूण त्या वकलांनी ताच्या साकरांक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मारगले, दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. ह्या हाज्या पयलीं आमच्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते पटीन जाला. आतां जावं पुरो आनी माने आमकां सत उगड्या पण जाला. पूण हाज्या पयलीं तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत अशेंत जायते जाण देवान धाडलेले सेवाक आयिल्ले, पण आमी तांचो तिरस्कार केला. हांवें केला, तुवें केला, आमी केला. त्या वेळार आमी संवसाराक खाशेवन गी, आमची पदवी गी, आमचो अंकार गी, झुजेच्या भावां भरें आमचें तें आसलो मोसोर गी, जावं पुरो आमी त्या वेळार आतां आमचो प्राय पळया. आमच्या ह्या प्रायांत कितलीं वर्सां आमी त्या झुजेच्या भावां बरी जियेल्या. कितलीं वर्सां आमी देवान धाडलेल्या सेवकांक साकरांक तांचो आमी तिरस्कार केला. तांकां आमी धांवडयलां, या तांकां आमी उलोवंक सोडूना, या तांकां आमी जेजू विशयांत ते उलयतना जावं दी, जेजू सरशी हाडूंक प्रयत्न करतना जावं दी, तांकां आमी धांवडयलां, ह्या पयस दवरलां. जालां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. पूण जावं पुरो देवाची काकलो तुका आनी म्हाका आमकां आतां ताज्या पुताक सत धाडटानी आमकां सत कळी जाला देखून आमकां तयार केलां घेन दिवंक वेळा वेळार, काळा काळार. जालां आतां उडास करा. नाजाल्यार कितल्या वर्सां पयलीं आमकां हें सत उगड्या पेन जालें जाल्यार 4 जाण आमी सुर सुरता. आतां हांव 33 वर्सां वगडायली म्हणून हांव सुर सुरता. थोडे तुमी आसात एकलो म्हजे सशें आयलो 50 वर्सां वगडायली म्हणलो सुर सुरलो म्हणल्यार सर्त वो. म्हळ्यार ताज्या जिवितांत जायते अवकाश संदर्भ ताका आसले आनी जेचे उतार आयकून, जेचे उतार दितेल्यांक तें सत म्हूण मानून घेवन जेजू सशी येवंक अवकाश आसले. पूण तांणी कितें केलें? सुमार हें आसात न्ही गी, वरां जेवण तयार आसा, आपयलेले येवनात वय मू एकल्यान एक नीप दिलें. एकलो काजार जाला म्हणून हानीमुनाक गेलो, एकलो कालें पाडे घेतल्यात म्हणून कोसूंक गेलो, आनी एकलो कालें शेत घेतला म्हणून तुमी जाणात. अशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जायत्या काळान पयलें जालां भाव भयण. अवकाश आसलो तुका आनी म्हाका. आमकां कोणें एक आमकां एक बरी शिकोवन फॉरवर्ड केली. आतांय जावनूच आसा. आतांय तुमी फॉरवर्ड केली शिकोवन थोडे तिरस्कार करता. हाजो अर्थ वो
गेनी बाबतींत ताणें धाडले पूण ताणें कितें केलें मारलें आनी उडयलें तशेंच आतां साबार जाणांक देव तांच्या संदर्भा प्रमाणे कोणाय मुखांत जाल्यार एक शिकोवन धाडटा या कितें कंतार धाडटा खंयचे साक्ष धाडटा या खंयचे एका सेवकाची वळख करून धाडटा पूण ते ताजी तिरस्कार करतना आनी केल्ल्या बरीच आमी करता निमाणे ना जेजू जेजू हाजे पयलीं सांगला न्ही वो कोण तो ग्राम बिलीग्राम मर्लिन मनरो कितें म्हणालो यू नीड जीजस इन युअर लायफ म्हणटाना आय डोंट नीड युअर जीजस म्हळें मर्लिन मनरोन वय मो एका तापत्या उपरांत तें ताज्या एपार्टमेंटांत मरोन पडुल्लें जेजूक मान उडोवन समळ्या तशें आय डोंट वॉन्ट युअर जीजस म्हणटाना पळय हांगा कशें देवान धाडलो आपल्याच पुताक तुका साल्वार करूंक तुका बचाव करूंक तुका त्या परिस्थितींतले भायर काडूंक तुका त्या पिडेंतले गूण करूंक मात्र न्ही तुका त्या रिणांतले संपूर्ण मुक्त करूंक तुका धाडिल्लो पूण तुवें विश्वास दवरूं ना जेजूचेर तुवें कितें म्हळें नाकारलें नेगारलें तिरस्कार केलोय हाजो अर्थ वो आतां कितें जातलें निमाणी तुजी गत बापूय कितें करतालो तें तानवास 40 तर दाका म्हळ्यार असो धनी पाटी येतस तर दाका म्हळ्यार असो धनी पाटी येतस त्या वकलांच्या कितें करीत म्हण तुमी चिंतात ते म्हणाले त्या नश्टांक तो लागाड काडटलो वळ्यानी जेजूक हाजे पयलीं सांगला परचे शिकोवन देव मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा वय मू कितले अवकाश आसतना जायतो लोक तिरस्कार करना आसा तरी एक काळ येतालो तो धनी मळे असो धनी येवन कितें करतालो वाचून काड आपलो दाका मळो फवत वेळार गेण फारीक करतल्यांक गेणीक दितलो तुज्या जाग्यार पळय आनी एकल्याक फळ दितल्याक तो विंचतलो ताका विश्वासी रावलेल्याक तो विंचतलो ताका विधेय जातल्याक तो विंचतलो आज हे 7th हर एकल्यांनी नियाळ करचे विशय भाव भयणीन जेन्ना तुजे तावन तो तुका आपयलेलो तुका विंचलेलो तुका त्या जाग्यार दवरलेलो तो फळ आशेवन येता तूं फळ दिनाय धनी येतलो कितें करतलो तो मोळो आनी एकल्याक दितलो समजायचें तुमकां जर तर ह्या म्हज्या कामांत हांव विश्वासीन ना हो जागो तो आनी एकल्याक दितलो देखून ह्या विश्वासपणांत आमी हर एक पावटी आमी कोणी न्ही आमी केवल वावराडी मात्र न्ही धनी म्हळ्यार चिंता आमच्या मतींत कसया आनी वेळा वेळार ताका मानता तसल्यान जिवीत जिवंक फळ दिवचें तसल्यान जिवीत जिवंक सर्गीच्या राजाची ती ग्रेस काय आपणावन म्हळ्यार सर्गार पोवूंक जाय जाताली ती दिर्वी पुंजोवन ताका वय महिमान दिवचें तसलीं फळां ताका महिमान दिवचें तसल्यान जिवीत मात न्ही तुजे तावन म्हजे तावन आमचे तावन हर एकल्या तावन जें कितें तो आशेता तसल्यान जिवीत जिवंक तसो जेजू आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमचो बाबा